सिलामाचे घर यांचगी? वय वय, ये ये भितर ये. राव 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 बाबा, आम सर करी नाका, उडास कर. हांव आयले दीस तुवें मुची लागेज can घेवन भितर व्हेल्ली, उपरांत बायन तुका सुन्याक येतले बरें येटून. काल म्हणलें रे? काय ना, त्या दीस बायन तुका जोर केल्ले बरी ह्या पटी जावचें नाका म्हणून हांवें तुका सांगलें. हांवें भितर येवेत गी? ये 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 भितर भितर. बसा नाका बसा नाका बाबा, बोले भोंवतणी उलय नाका आतां, डायरेक्ट अटॅक. न्ही, तुका तोटाच्या कामात इंट्रस्ट की रांदच्या कामांत? म्हाका दोनांय इंट्रस्ट ना. हा, ताचे लगी काल शेळे सारचे बाबा, तोटाचें काम हांव करता, रांदचें काम तो करून दी. बाबा सांबाळ कितलो सर, म्हज्या गी उणो जाल्यार रावोन दी, ना जाल्यार आतां तोसून दी. राव रे राव रे, आम सूर कर नाका. तुझे नाव काल? पावलू. म्हजें पीटर. पळयलें बाबा, पावलू आनी पेद्रू जोडी समा आसा. सांगले बरी, जुवान बाई कशी आसा? जुवान बाई कोण ती? हांव तिका वळखना. तुका जुवानान धाडलें न्ही गे? म्हाका जिवानान धाडलें. ओ, तुका जिवानान धाडलें गे? न्ही, तूं आतां घाटांत आयलो न्ही गे? हांव घाटार तावन न्ही, खतार तावन आयिल्लो. हांव जिवना सांगाता काम करता. खटार तावन आयलो न्ही? तूं खंय धांवताय रे? तुजे जिबेक आज हांव दागोवन दवरता पळय. हा, सॉरी सॉरी. बसा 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 बसा. तो तसोच अधिक प्रसंगी कोणसो आयिल्ले कुडले खबरो खबरो जाय ताका. बेजार करनाका ना बा, तुका उबेस रावोवन उलयलो, सॉरी जायते. ह्या पेद्रू धर्मान आसा पळय मोरया देसू वेर. सांगले बरी, आमचो जीवन कसो आसा? आ, तो फर्स्ट क्लास बरो आसा, कांय तोंदरे ना, he is fine. आमचो जीवन कशें कथा गी? तेंतने प्रॉब्लेम ताचे, ताच्या फाटल्यान बो मारून बो मारून कावयजे. थोडे पटी कावंक की कांय ना तो. तो उडलो कोडियारो साहेब. पुरो जाल्या बा, कालें करचें तरणाट्याने आजकालचे. काम कशें चलता? चलता चलता, बरे तरेन चलता. म्हज्या भावाचें पोर फोन आयिल्लें, ताका कॉल करना खंय. कालें म्हणटाय, सगळो दीस फोनार आसता बसून तो, सगळो दीस फोनार आसता, थोडे पटी राती की आसता, ब्लँकेटीर बसून कालेंगी गुंडून करता. कालें करतात न्ही आजकालचे भुरगे ते. तेंचो हवो कसो आसा? गरम आसा, कठीण गरम, तडवाना इल्लें थंड जावन आयलां पूण. वय गे, तुका काय पिवंक नाट्टा वचून? आंटी खंय आसा? आंटी आंटीन व्हडलें सर्कस केलां, तिजो पांय कुसकाला. ती भितर थंय बेडरुमांत तिजो पांय आपलो कुसकालो उशाच्या वयर दवर न्हू, रेस्ट कर आसा. सांगल्या बरी, रुमांत वचून उलया. या या. नांव म्हजें पेद्रू जुवांव, हांव एकदम पाप, चामादरू लाद्रू सिमांव, तो म्हजो बाब. कसलें काम म्हजें एकदम साफ, कित्याक जायत्या घरांनी केलां रांदाप. बेजार जालां घरा घरांनी काम करून, देखून बाबा भोंवता बरें घर सोदून. छे, ह्या डिना बाय कितलीं फोनां, उठतनाय फोनां, न्हिदतनाय फोनां, जेवतनाय फोनां, न्हातनाय फोनां. फोन फोन पयले दमताली आतांची गस्ती तात आनी मुखार कालेंगी कोण्णा. हा पळय रे थोडे पावटी तुजे इतले तूं उलयताय तकलेन समास आहे मरे. हे बाबा हांव वेगळी विसारता सारकी जाप दी जाय. हा विसार रे विसार पूण भासनातली सवाल विसार नाका. बाबा बाबा ये डीनाबाई तुमची सुदुगी कित्याक रे दुबाव गी तुका? नाही बाबा तू आणि बाय आपले मोठी मोठवी मुटली तर डीनाबाई कशी पेटनोळी. माका कित्याकी दुबाव मारता बाबा. अरे भाई कोणी ऐका तर हं गोमट्या दर ना आपले तुका जिवेंस पुरोंका. पेद्रू कितें म्हणय रे? तूं गेलोय रे आता तूं फिनिश. कितें म्हणय रे? आमी मोठी मोठवी मुटली दीना पेटनोळी आता बाय वाटा तुझी सुकुरवडी तुका दुबाव मारता तुका आता हांव जिवेंच पुरता. बाबा अयो बाबा बाबा अयो बाबा बाबा बचाव कर बाबा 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 माका बचाव कर. काल रे काल सुपनालो रे तू? हा काय ना बाबा. हा पेद्रू ओडून तुवें काले म्हळें रे गायक तिके ताळणे दवरून ये म्हणल्याक म्हाका पुरसत ना भितर मस्त काम आसा म्हणलें आनी आतां हांगा रावून काणयो सांगताय. निकळ रे हांगासो निकळ. एक पावटी सांगल्यार पावता हांव केप्पो न्ही. काले म्हळें रे. आ काय ना हांव भायर गेलो म्हळें.